सुसेगाद दंपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज एप्रिलाची 11 तारीख. ह्या सुमनांत सुरवात करता UK देशांतसून. UK देशांत रावपी गोंयकार पेडोफायल हाचे बाबतींत ही खबर. हो जावन आसा 41 year old ट्रेवर फर्नांडीस. हाका स्विंडन क्राउन कोर्ट हाणें गेल्ल्या सुमनांत लायफ इम्प्रिजनमेंट सजा फावो केल्या. स्विंडन डिक्सन स्ट्रीट हांगा रावपी ट्रेवर हाणें सुमार 100 मायल्स UK, USA, कॅनडा, नॉर्वे आनी आयर्लंड देशांत रावतल्या धाकट्या भुरग्यांक ऑनलायन ग्रुमींग तशेंच ब्लॅकमेल केलां. UKच्या खबरापत्रांचेर रिपोर्ट केलां की 2020 वर्साक ट्रेवर फर्नांडीस हाणें टेक्सास USA देशांतले एका 13 वर्साच्या मायनर चेडवाक चायल्ड ग्रुमींग आनी ब्लॅकमेल केल्लें. डिसेंबराच्या 6 तारखेक 2020 वर्साक नॅशनल क्रायम एजन्सी हाणें ट्रेवर हाका अरेस्ट केलो आनी हाच्या उपरांत 2022 वर्साक ट्रेवर हाका स्विंडन क्राउन कोर्ट हाणें ताका 14 वर्सां बोणकुणीत सजा फावो केली. ट्रेवर बोणकुणीत आसतना हांगाची नॅशनल क्रायम एजन्सी हाणें इन्व्हेस्टिगेशन चालू केलें आनी गोमोन आयलें की ट्रेवर हाणें USAच न्हय पूण कॅनडा, नॉर्वे, आयर्लंड आनी UK रावतल्या मायनर भुरग्यांक चायल्ड ग्रुमींग आनी ब्लॅकमेल करतालो. हें सगळें ताच्या मोबायल फोन हाचेरसून गोमोन आयलें. हाचो सगळो कारबार ताच्या भावाच्या घरा स्विंडनच्या डिक्सन स्ट्रीट घराच्या बेसमेंट हांगासून चलतालो. 2025 वर्साक नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत ट्रेवर फर्नांडीस हाणें सगळें म्हणून 67 ऑफेन्सीस मानून घेतल्यो, तातूंत चायल्ड ग्रुमींग आनी ब्लॅकमेल खास करून. हे केसीचो मुखेल इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर हाणें सांगलें, ट्रेवर एक प्रोलिफीक आनी खतरनाक चायल्ड सेक्स ऑफेंडर. स्विंडन क्राउन कोर्ट हाचो जज टेलर केसी सांगता, सम ऑफ द वर्स्ट ऑफेंडिंग ऑफ दिस टायप टू कम बिफोर द कोर्ट. गुन्यांवकारी आरोपी ट्रेवर फर्नांडीस लायफ इम्प्रिजनमेंट सजा काडटा म्हणल्यार आमी कांय आमचे स्विंडन रावतले गोंयकार हांचे लागीं उलयले, पूण ते लोजेच्या कारणाक लागून फाटीं सरले म्हायती दिवपाक. दुसरी खबर गोंय सरकाराक एक लोजेची खबर. पुराय भारतांत गोंयांत बेकारपण हातूंत पयल्या स्थानार. मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स अँड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन हाचे पिरियॉडीक लेबर फोर्स सर्वे हातूंत कळोन आयलां, पुराय भारतांत गोंयचें बेकारपण सद्याक 8.3% आसा. सोबंद भारतांत बेकारपण एवरेज 3.1% आसा. ह्या विशयावर आमकां आदलो आमदार आनी एडवोकेट उदय बेंब्रे सांगता, हें अजापाचें दिसना पूण दूख भोगता. गोंय सरकार जायत्या मळांचेर अपेशी जाला, फेल जाला. आतां गोंय ल्हान आमचें, ताका लागून कांय स्किमी इम्प्लिमेंट करतना घडये गोंयांक सोंपी पडटात आनी थंय गोंयचो नंबर इल्लो वयर येता ल्हान राज्यां मदीं. अशे वेळार सरकार ताजी व्हडली जायरात करता, पूण जेन्ना गोंयचो नंबर सामको सकला येता तेन्ना तो लिपयता वो लोकांक तो सांगना. आनीक तशी एक गजाल सद्या घडल्या आनीक ती अशी की गोंयांतली अनएम्प्लॉयमेंट रेट ही आख्ख्या देशांत पयली नंबराचेर पावल्या. म्हणजे चडांत चड अनएम्प्लॉयमेंट रेट चडांत चड, हाजो अर्थ असो की बेकारी चडांत चड. गोंय सारकें चलिल्लें, गोंयचो राजकारबार सारको चलिल्लो जाल्यार हें अशें घडपाक फावनाशिल्लें, पूण तें घडलां आनी घडलां ताका कारण आसा. ताका कारण अशें की गोंयांत उद्देग येनात. नोकरी मेळप म्हणटा ती खंय मेळपाची, जेन्ना उद्देग वाडटा, व्यापार धंदो वाडटा तेन्ना लोकांक नोकरी मेळटा. दुसरी आसता ती सरकारी नोकरी, पूण सरकारी नोकरीक एक सीमा, एक लिमीट आसा आनी ती लिमीट क्रॉस करून सरकार फुडें गेला. ह्या आमच्या गोंयांत, ह्या देशांत 60-65 हजार गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसात
सरकारांत काम करपी लोक आसात इतल्यांची गरज ना. एक्सपर्ट सांगतात की इतली गरज ना, हे चड आसात. पूण हे चड कित्याक जाल्यात? लोक नोकरी मागपाक मंत्र्या मगले वतात. मंत्री नोकरी भायर मेळना आनी देखून सरकार नवे नवे पोस्ट तयार करता, नवे नवे जागे तयार करता आनी ह्या लोकांक घेता. घडये तांकां काम नासता. तेंय काम नासतना भायर भोंवतात आनी ते मंत्र्याचे मनीस जाल्ल्यान तांकां कोण विचारना. ही आयची परिस्थिती आसा. म्हणटकच सरकारी नोकरेक एक शीम आसा. ती शीम आमी ओंपल्या. म्हणटकच आतां नोकरी मेळप म्हणटा ती खंय? उद्देग धंद्यांनी, व्यापार धंद्यांनी. थंय कितें जालां? उदकाचो त्रास जाता लोकांक. उद्योग सुरू करतल्यांक आमकांय जाता, लोकांकूय जाता. कित्याक सरकार म्हणटा 3 ते 4 वरां परस चड उदक दिवपाची गॅरंटी आपल्याच्यान दिवंक जायना. 100% फेल जालो. IT इंडस्ट्री गोंयांत ना. उलयल्यात जायते IT हब करया, हें करया, तें करया म्हणून, पूण आजून IT इंडस्ट्री गोंयांत ना आनी ताका लागून भुरग्यांक भायर वचचें पडटा. म्हणटकच जे IT इंजिनियर न्हय, जे दुसरें कितें शिकल्यात तांकां नोकरी खंय मेळपाची. आनी देखून म्हाका अजाप दिसना की चडांत चड बेकारी जर गोंयांत आसा असो हो जर रिपोर्ट आसलो आनी हो सरकारीच रिपोर्ट, तर तातूंत अजाप दिसना. फकत दूख भोगता. दूख भोगता की हे रितीन जर राजकारबार चल्लो आनी गोंयकार जर गोंय सोडून वचूंक लागलो, मागीर हांगा एक वॅक्युम जाता, एक पोकळी जाता आनी ती दुसरो लोक भरून काडटा. थंय बी आमी मागीर शिंकतात की इन मायग्रेशन, गोंयांत एका वाटेन आवट मायग्रेशन जाता, गोंयकार भायर वता आनी पोकळी जी जाता ती भरून काडपाक दुसरो लोक भितर येता. हें कित्याक चुकता? तर सरकारी धोरणांक लागून चुकता. सरकाराची धोरणां चुकल्यात. उद्देगाक जाय तें जर दिल्लें, उद्योग वाडटले आशिल्ले, लोकांक नोकरी मेळटल्यो आशिल्ल्यो. तें ना. जे उद्योग लोकांक जाय आशिल्ले वो भुरग्यांक जाय आशिल्ले ते उद्योगांक सरकार हात घालना आनी हे नदरेन सगळें धोरण चुकलां. आनी सरकारी धोरण चुकिल्ल्यान ही बेकारीची परिस्थिती आज गोंयचेर आयल्या. आज ती इतली आसा, पूण भिरांत दिसता म्हाका ती वाडत वतली आनी ती वाडत वचत जाल्यार मागीर गोंयांत घडये जी शांतिकाय आसा ती पसून इबाडपाची भिरांत आसा. आनी एक म्हत्वाची खबर, पोंडा हांगा जावची आसली ती बाय इलेक्शन्स गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें रद्द केली. इलेक्शन्स एप्रिलाच्या 9 तारखेक जावची आसली, तर गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें एप्रिलाच्या 8 तारखेक ही इलेक्शन्स रद्द केली. बाय इलेक्शन हाचो प्रचार मोठ्यान जाल्लो. काँग्रेस पक्षाचो डॉक्टर केतन बाटेकर, BJPचो उमेदवार रितेश नायक आनी आम आदमी पार्टी हाचो गितेश नायक तयार आसले ह्या बाय इलेक्शनान. पूण कोर्टाच्या आदेशाचे उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाणें इलेक्शन हाचो प्रोसेस नल आनी वॉयड जाहीर केलो. काँग्रेस पक्षाचो अमित पाटकर ह्या कोर्टाच्या आदेशाच्या उपरांत पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इज अ पपेट ऑफ दिस भारतीय जनता पार्टी. कित्याक स्वर्गीय रवी नाईक हे 25 ऑक्टोबर 2025 गेले. आता हांवें पिटिशन पयल्लें हायकोर्टान फायल केला सेईंग दॅट द सेम बेंचाचे जजमेंट आशिल्ले दॅट द पिरियड जो उरता दॅट हॅज टू बी मोर दॅन 1 year. आता आमी बारीक पळयत जाल्यार 25 ऑक्टोबर 2025 आनी नोटिफिकेशन जे आयलें दॅट इज ऑन 16 मार्च 2026. 5 म्हयने इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान उडयले. कित्याक उडयले? हें म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हांची मिली भगती. तांकां खंय तरी रियलायज जालें की बाबा हें इलेक्शन काँग्रेस पार्टी जिखता फोंडा आनी ताच्या वयल्यान 2027चो एक नॅरेटिव्ह जातलो. बीजेपीक रियलायज जाला की 2027 ते इलेक्शन जिखपाक शकना म्हणून हें षडयंत्र केलां.
आता म्हाका इन्फॉर्मेशन अशी मेळ्ळ्या, हांव आतां लॉयरां कडेन उलयतालो, देर द एजी हू इज द लॉयर ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट हॅज मेड अ स्टेटमेंट की ते इलेक्शन जावपा जायना म्हणून. सो दॅट मीन्स इट शोज व्हेरी क्लियरली दॅट गव्हर्मेंट इन वॉन्टेड टू हॅव दीस इलेक्शन. अरे जेन्ना स्टेटाचो एडवोकेट जनरल मेक्स अ सबमिशन इन द कोर्ट दॅट दे गव्हर्मेंट डजंट वॉन्ट टू हॅव द इलेक्शन, हाचो अर्थ कितें? गव्हर्मेंट कोणाचे? भारतीय जनता पार्टीचे. सो भारतीय सरकाराच्या एडवोकेट जनरलान थंय सांगलें की इलेक्शन हे नाका, इलेक्शन हे कॅन्सल जावपाक म्हणून. सो दीस प्रूव्स that this is a nexus between the Bharatiya Janata Party and Election Commission of India. We were sure our candidate Dr. Ketan Bhatikar was winning there. अनेक महत्वाची खबर, द कॅथलिक असोसिएशन ऑफ गोवा हाणें केंद्र सरकाराचे द फॉरेन कॉन्ट्रिब्युशन रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2026 हाचेर निषेध मारला. हें बिल लोकसभान मार्चाच्या 26 तारखेक इंट्रोड्यूस केल्लें. भारतांत तशें गोंयांत ह्या बिला विशीं चळवळ सुरू जाल्या. काँग्रेस पक्षाचो आल्दोना गांवचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा सांगता, हें जावन आसा केंद्र सरकाराचें ऑफिशियल लँड ग्रॅब. The FCRA Amendment Bill 2026, in my view, is a draconian legislation. It is another official loot of properties and assets, primarily of minorities, charitable institutions, NGOs, news channels, and other bodies who do not toe the line of the government. First, do you remember the Goa government brought the Goa Escheat Forfeiture and Bona Vacancia Bill in 2024? That is to take away properties where there are no heirs, or what they call abandoned properties. And I opposed this on the floor of the House when it was introduced and was being passed. And I called it an official land grab. At that time nothing was said. But 1 year later, because I had shot one video and sent it to Australia and it started becoming viral, I think the BJP did not like it and the government did not like, especially the use of the words official land grab, and calling attention was moved with an intention that I should withdraw this video, and probably they expected I would tender some apology. And when I repeated the words and I maintained my ground, the Chief Minister Dr. Sawant got very offended and tried to shout me down and demand that I should withdraw the video and my words, and I refused and I stood my ground and the government could do nothing about it. This FCRA Bill 2026 is similarly draconian and also another land grab and a new method by which the government wants to grab properties and even jail people. After a deep study of the bill, this is actually the bill that has been made in Lok Sabha. On perusal of the bill, we realize that this is a very draconian act committed by the central government aimed at someone, but it is going to cover and damage the whole of Indian society. This is our fear. And कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आहा, उंदराच्या रागान गोराक उजो घालप म्हणून. So this is what is being attempted. They want to hurt someone, but the ultimate damages would be caused to the whole Indian society and the whole Indian nation as a whole. In 2013, as that election was approaching, Mr. Manmohan Singh had made one statement when Modi's name was promoted, that if Mr. Narendra Modi gets elected as the Prime Minister of India, it would be disastrous for the country. Now, I am recalling this statement because this whole bill is something that is going to cause a disaster for our Indian nation. तर ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत, ते मेरेन मोग आसूं दी.